Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमी स्टॉलां घातली, ते स्टॉल पळोवपाक आर्लेकर सरांच्या मिसेसीन मुद्दाम भेट दिली आनी त्या स्टॉलांक हेल्प केली. त्याच्यात ते राजकारण न्हय, आमचे हेल्प करून आतां आर्लेकर सरांची मिसेस आयली, तेणी आमच्या बायलांची स्टॉलां पयली, तांकां कितें तरी हेल्प केली. अशीच सगळ्यांनी हेल्प करपाची आनी आमच्या बायलांका वयर काडपाचें आनी बायलांनी अशीच स्टॉलां घालून आपले सुद्दां स्वावलंबून आपल्या पांयार उबे रावन कितें तरी मेळपाचें. मॅडमीन तेंच्यांनी अचानक आपयले तरी आसतना मॅडमीन ना म्हणूंक ना, मॅडम येयली, विजीट केली, शॉपिंग करी करुनाय वयल्यान स्टॉलां घातली, तांकां कार्डान कितें तरी तांकां दिवाळीचें हेल्प म्हणून दिला. म्हणून हांव कितें म्हणटा, उलयला म्हणून जायना, जो असो गरिबांक जावं बायलांक मदत करता, हेल्प करता, तोच खरो आपलो आसता. म्हणून ह्या बायलांनी आमी आसात त्या बायलांनी आयकपाचें आनी फुडें जो विडवो पळयता आनी हे जे कोणी विडवो आयकतले तेंच्यांनी इतके उगडास धरपाचे, जो उलयता पळय तांकां फुलोवं नाका तुमी. जो खरो बायलांक हेल्प करता पळय तो अचानक सुद्दां सांगले न्हू तरी येतात आनी अशें विजीट करतात आनी तांकां कितें तरी दिवाळेचें अशें कितें तरी दितात. आयज हांव कोरगांव गांवांत येयल्लें आसा आनी हांगासरल्या बायलांनी आयज स्वता तयार केल्ले फराळ हांगासर विक्रीक दवरलेले आसा आनी अशा बायलांक आमी सदांच फुडें काडपाक म्हणजे काडपाक जाय आनी तांकां स्वावलंबी करपाक जाय. जर तर एक महिला स्वावलंबी जाली जाल्यार आख्खें कुटूंब स्वावलंबी जाता. जर तर येत्या निवडणुकीक जर तर म्हाज्या घरकाराक श्री प्रवीण आर्लेकराक जर निवडून हाडलो जाल्यार असोच आमी सहकार हांगासरल्या महिलांक दितली.